हे कॅनल म्हणल्यार सगळो एक समज आख्खो हें जालो आहा आख्खो पूण गांवचे कोण एक लोक आसना हिंगा दाटबाजी जाल्लें काय कितें कोत्ताले म्हळ्यार हें तूं कित्याक पडला म्हणटाय म्हण तेंगे गांव गेले अशें करता गांवच्या कोणाय जाप काडपा येयल्यार तुमी कोण हुंचे दुसरे गाडी आसता हिंगा आनी आयतार शेनवार सांग फूल आसता सामको कोणाकूय हें कोन्नाय कॅनलान न्हावपाक वतात मात तो वाटार निवळ न दवरता थंयसर कचरो करून येता अशी घटना साळावलेच्या नागवे वाठारांतल्यान मुखार येता। लोकांनी दिल्ले म्हायती प्रमाण जायते पर्यटक त्या वाठारांत वता आनी सोऱ्याच्यो बाटल्यो फोडून थंयच उडयता, जाका लागून काजूच्या बागायतींनी वचपी लोकांक खंय आडमेळी येता। त्याच प्रमाण रातच्या वेळारूय पर्यटक ह्या वाठारांत सोरो पिवन धुमशाणां घालतात असो आरोप थळावे करतात। या सगळ्याची दखल संबंधित खात्यान घेवची म्हूण लोकांची मागणी। रातची भुरगीं 10-11 पासून आसताय आनी बॉब घालताय लोकांक न्हीद पडोंक दिनाय आमी राती येयले जाल्यार आमी गाडी सायडीच्यान काडूंक पडटा तांकां सांगपाचें पडटा बाबा गाडी सायडी काड आनी हें वळशीपण कोत्ताय दाटबाजी जाल्लें काय हें कितें कोत्ताले म्हळ्यार हें तूं कित्याक पडला अशें म्हणटाय म्हण तेंगे गांव गेले अशें करता कित्याक लागून येता लोक हांगा? हे न्हावपा येता मस्त आदनेऱ्यो सोरप्यांक खंयचे आमचे हांगचे गांवची काय ना भायले गांठी तेंची मस्ती हांगा हांव मस्त उलयलेले चापा वता गाडी मदें मदें दवरताय हांगा चेडे येता काय चेडाची चेडवां येता चेडे येता 11 पासून आसताय आनी लागीं कितले हांगा लोक रावता बी काय लोक ना? 10 मिटर 10-15 मिटर घर आहाय मग हांगा काय ना? वयल्यान जनावर बी आसा न्हू? जनावर येता गोंय येता दुकरी येताय आतां हे केन्नाच्यान चालू आसा? आतां सिजना चालू थंय गेला जिंबा वटेन शेनवार आयतार गर्दी चड म्हणटी शेनवार आयतार रातची बी लेट आसता 10-11 बीन केपी पोलीस स्टेशन हे हें केप्यां पडटा कितें मागता पोलिसांक? हांव पुलिसांक केन्ना सांगला तांकां मला एक कोणा शेतकारा पासून असं मेळना सोल हुंच्यान वाट पासून दिनाय पिता येताय आनी रस्त्यार रावताय हिंगा गाडी काडना गाडी काडनाय सगळे दादागीर करता सामके गांवचो कोण एक लोक आसना सगळो भायलो आसता आख्खोचो हिंग जनवार रातची जनवार भोंवताय गोंय आसता दुकरां आसता सगळो भोंवताय सायडीच्यान पूण कोणाकूय तें कितें पडोना हुंय प्रशासन सगळो फेल जाल्लो आहा हिंगा आख्खोचो कित्याक हे कॅनल म्हणल्यार सगळो एक समज आख्खो हें जालो आहा आख्खो पूण गांवचे कोण एक लोक आसना हिंगा सगळो आख्खो असो बाटल्यो सगळीं उडयन भोंवताय चेडवां येताय रातची दादले लोकां चेडवां बायलो आसता हिंगा पूण कांयच फायदो ना कितें विचारलेलें म्हणटा तुमी कोण आमी गांवच्यानी चरप ना कांय ना हेंगे सगळ्या दादागीर करताय पूण बुडोवपा येताय कांय विचार पडना आमी आतां पुलिसांक कंप्लेन कितल्या लोकांक पुलिसांक कंप्लेन केलो बी आसताय पयलीं पासून केलो आसलेल्यो पूण आयकना 10 रातचे 12 सुमार हिंगा म्युजीक चलता लोकांक कितें करपाचें तुमकां आयकना ते तुमकां आयकना तर गांवच्या कोणाय जाप काडपा येयल्यार तुमी कोण हुंचे दुसरे गाडी आसता हिंगा आनी आयतार शेनवार सांग फूल आसता सामको कोणाकूय हें कोन्नाय पिंगी सोरो बाटल्यो आख्या जेवणा प्लेट उडयता आसता बाटल्यो उडयल्यो आसता सगळें तुमी चयला आसतलें हिंगा कांयच हें कोन्नाय सामकें हांगा कितें म्हणटात? हिंगा नागबी म्हणटाय नागी कॅनला कडेन हिंगा धाकले कॅनल सगळे हुंच्यानी कांयच हें करप ना सामकें कोणा विचारप ना कोणा बायल येतली जाल्यार शेतां वयता जाल्यार बायल भिवन रावताय सामकें कोणा वचोंक मेळना एकूय हुंची बायल शेतां वयता न्हू हिंग लोक आसता म्हणटा कोण आपूण कशें करून वयतली कोणूय हें कोन्ना नमस्कार. सरकारचो एक नारो आसा स्वच्छ भारत नितळ गोंय आनीक आमी पळयतात कुडचडे सारके मालांक भितर हांगा डेली जो वेस्ट आसा तो उखलिपाचो काम जर करून जाल्यार BBG जी कंपनी आसा ती करता आनीक कचरो जावपाक जायना हेजी खंय काळजी सरकार घेता. आतां आमी पळयतात गरमेचे दीस आसा आनी गरमे दीस आसले म्हणटनी जे ट्युरिस्ट जे आसा किंवा आमचे कुडचड्याचे भायले सांग्याचे भायले लोक जे आसा ते मोठ्या प्रमाणात आमी साळावलेच्या जो ल्हान कॅनल आसा जो काकोडेच्यान भायर सरला धनगरवाड्या वयल्यान त्या कॅनलाक शेनवार आयतार गर्दी पडटा बाकीच्या दिसांनी पडटा. लोकांची एक म्हणणें आसा हांगा स्थानीक लोक जेन्ना येतात आनीक स्कुटरीन वयता ते रस्त्यार जेवण करप किंवा सोऱ्याची बाटली घेवन रावप किंवा हाफ हेजेर रावप आनीक उदकाक न्हांवप आनीक हांगा फॅमिली घेवन येवन न्हांवप हे सरासरी चालू आसा. पूण जेन्ना गांवची कोण बायल येता कितें येता जाल्यार तांकां कमेंट्स पास करप हे सगळे घटना ज्यो आसा त्यो ह्या कॅनलांक भितर जाता आनीक नागवे भितर नागव्या जो कॅनल आसा तितूंत भितर जाता आनीक लोकांची हेजे पयलीं केपी पुलीस स्टेशन आसा थंय कंप्लेनी केल्ल्यो पुलिसांनी हेजेर लक्ष दिवपाक कारण न्हांवपाक कोणाक बंदी ना पूण न्हांवता आसतना सिस्टमॅटीक आनी वेवस्थीत जर न्हांवले कोणालेच कोणाक ऑब्जेक्शन आसना. हांगा जर जेवण करता जाल्यार हांगा सोऱ्याची बाटली ज्यो आसा त्यो भरून व्हरपाक जाय. आतां तुमकां दाखयल्या आमी विज्युअल्सां की कितले पर्यंत हांगा सोऱ्याची बाटल्यो कचरो हांगा कशी पद्दती आसा. हांगा जेन्ना बायलो न्हांवता जेन्ना सांजचे टायमार सुद्दां खूब टायमार हांगा लेट सुद्दां उरता म्हण हो वाठार जो आसा हो जंगलमय वाठार आसा घराय मातशी पयस आसा आनी अशा टायमार कितें इन्सिडंट जालो मागीर कोणा सरकाराक ब्लेम करतले काय कितें हो एक प्रश्नचिन्ह निर्माण आसा. हांगा दुर्घटना किंवा हांगा काही अनर्थ जावचे पयलीं
हांगा पुलिसांनी एक्ट रावपाक जाय. दिसाचे कोण न्हांवतात तेंचे न्हू, पूण रातची जेन्ना सांजची 6 नंतर कोण हांगा मेळटा तेंचे खरोखर कारवाय करपाक जाय. कारण हांगा मर्डर जावपाक शकता, कितेंय जावपाक शकता. आतांच एक फॅमिली पळयला आमी, जवळ जवळ आतां 6:30 सुमार ते न्हांवताले. स्थानीक लोकांनी येवन किंवा बायलो ज्यो आल्या तेंच्यांनी सुद्दां तांकां सांगलें आसा की तुमी फॅमिली आसा, तुमी चला, कारण हांगा जनावरांय आसा आनी ह्या रस्त्यान नाका ते लोकय बी येता. आनी हे लोक जे आसा ते स्थानीक कोण आसना, की हे आवटसायडर आसा. आनी आवटसायडर जेन्ना लोक येना आनी एक फॅमिली जेन्ना न्हांवता तेन्ना अटॅक जावपाक शकता, तेंचेर कितेंय जावपाक शकता. स्वताची काळजी घेवपाची प्रत्येकान गरज आसा. कॅनलान न्हांवता शिस्तीन न्हांवपाक जाय, किंवा हांगा WRDचो कॅनल किंवा एंटायर रोड जो आसा सर्वीस रोड तेज्यो ज्यो बाटली जर पळयत जाल्यार हांगा डेंजर आसा. तशेंच तेंचे काजूक आमी पळयल्या की काजूक सुद्दां बाटली फोडून शेवटून मारले आसा. मग काजूक जेन्ना बायल मनीस जेन्ना काजूच्यो बियो किंवा काजू जेन्ना हे वळपाक वयता तेन्ना तेंचे पांयाक सुद्दां बाटली लागली आसा. मग हें जावपाक जायना. हेजे खातीर WRDने एक्ट रावपाक जाय. तशेंच केपेंचे पुलीस जे आसात तेंची हद्दी आसल्या कारणान तेंच्यांनी हांगा एक्ट रावपाची गरज आसा, अशें स्थानीक लोक जे आसा ते सांगता. इन गोवा खातीर उदय देयकर, कुडचडे.